देव बरी सांज दिव तुमकां गोंयकारांनो. आयज आमी हांगा आमच्या वॉर्डान आसा गांवसवाडो आनी हांगा आमी पळयतात की हाऊस ऑफ होप वुमन्स शेल्टर जे आसा हांगा एक ल्हानशे प्रॉब्लम जाल्लेले आनी आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटचे जे भाव आहा न्हू तेंच्यांनी हे झाडां कट केल्ली आनी सगळी झाडां जी आसा ती ब्रांचीस तेजे सगळे हांगा पडिल्ले आनी तेंचे जे पाथवे आहा ते ब्लॉक्ड आशिल्ले. आतां हे सगळे जे लोक आसा ते ओल्ड एज आसा आनी तांकां सप्लायज जे आसा ते पावपाक व्हेरी इम्पॉर्टंट एवरी डे जे तेंचे सप्लायज आसा ते हांगासून वयता ह्या रुटाच्यान. सो आमकां जेन्ना इन्फॉर्मेशन गावली की म्युन्सिपाल्टी कडेन व्हेकल्स ना एज इट इज अ फ्रायडे टुडे, सो तांकांय तेंचे थंय पिकअप करपाक ते गेले. पूण आमी कितें केलें की एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन आमी इनिशिएटीव घेतले आनी वी गॉट द इन्फॉर्मेशन दॅट हे प्रॉब्लम हांगा लायींग आसा म्हणून आमी बेगीन येवन आमचे लोक घेवन आमी हे सगळे ब्रांचीस जे आसा ते बारीक करून ट्रीम करून ताका शिफ्ट करून सेफ जाग्याचेर आमी व्हेले. सांगपाचें इतलेंच आसा की आमच्या वॉर्डान जे आसा जेन्ना कितें इश्यू जाता कितें प्रॉब्लम आसा तर आमी तात्पर आसा. आमची काँग्रेस पार्टी जी आसा ते लोकां खातीर कटिबद्ध आसा की ते काम बरें करून सगळ्या वॉर्डांनी आमी दाखोवचें म्हणून. धन्यवाद. कंटिन्यू. सो आमकां आयज हाऊस ऑफ होपच्या एका मनशान फोन केल्लो की हांगा ते ट्रीम करून झाडां. पयलीं म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट टायमली काम करता आमी तांकां थँक्यू म्हणटा. पण म्हाका दिसता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जेन्ना म्युन्सिपाल्टीक इन्फॉर्म करता तेन्ना म्हाका इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या जेईन आनी एईन सांगलें की इन्फॉर्म केल्या मागीरूय खूब फाटी आमची ट्रक जावं गाडी तांकां पिकअप करिना. हे जे कटिंग करून झाडां ट्रीम करून दवरता पळय आनी गांवसवाड्या सारके खुबशे एरियाज आसा जितून ओपन स्पेस ना आनी रोडा सायडीकूय जागो ना. सो आमचो हांगा लोकल कावन्सिलर जो आसा तेजे एनिवेज लक्षात नासता. हांगा सलमान आनी तेज्या टिमान अख्खे दीस हिल्टींगूय एक म्हयनो 15-20 दीस पयलीं घेतलेले. तशेंच अशें खंयचेंय इन्फॉर्मेशन खंयच्याय वॉर्डांतसून येयलें जाल्यार आमी अशें वांगडा डिसायड केला की आमी काडून घेवचें आनी इनिशिएटीव घेवन एक बरें एग्जाम्पल सेट करचें. कित्याक आमी पळयलां की लास्ट 5 वर्सान जे आमचे म्हापशान कावन्सिलर निवडून येयले पळय तांकां चडशा लोकांक इंट्रस्ट ना. लोकल जे प्रॉब्लम फक्त लायसन्सी नवीन ग्रांट करता, नवीन बिल्डिंगो काडटा आनी खंय तरी तितूनसून आपलो बेनिफीट पळयता. सो कितलें ल्हान व्हडलें काम आसूं आमी अवेलेबल आसा आनी लोकांक हेल्प करूंक सोदता. सलमानान इमिजिएटली जे तेजे स्टाफ आसले तांकां हाडून ते क्लियर करून घेतले आनी फाल्यां हांवें ऑलरेडी म्युन्सिपाल्टीचो जो सुपरवायझर आसा ताका इंटिमेट केला की तेणें ते उखलून जे दुसऱ्या स्पॉटार आमी प्लेस केला थंयसून उखलून व्हरचें. थँक्यू.